भुरगीं तीं घराचो दिवो माय पाय पेटलो लोसावो पूण काळजाक तोपली सुरी थोड्या बास ड्रायव्हराची रीत नोय बोरी बास चलयतना पूण चिंतनात मातोरी लोकाचो जीव तुज्या हातान तूं उलयता फोनान आतां खबर आयकात पुरी आल्दोना कालवी म्हणटात त्या कुयरे गांवां माय पाय रोडटा एका ड्रायव्हराच्या नांवां भुरग्याचो उसवाड माय पाय दिलोलो देवा पूण घरार काडूंक घातलो एका ड्रायव्हरान सकाळीं उठोन भुरगीं गेलीं इस्कोलान बसीच्या ड्रायव्हरान ताका घातली फोणां बस चलयतना तो उलोय मोबायलान भुरग्यां सयत बस व्हरोन ताणें ती वयली उदकां प्रियल सालगांवकर एका भुरग्याचें तें नांव दुसरें एल्विना नायजल डायना कालविंगांव भुरगीं इस्कोलाक गेलेलीं घरान हाडलीं मेलेलीं मोन्नाचो मेळोंक नाता जितल्या रायज पासून ह्या काळजाक पडटा दुखें सोसूंक देवा आवय बाप आयकपा एकल्यान आदारलेली चूक गोंयभर लोकान भोगली दूख मरण व्हडव्हड्याचें जावन खबरी आयकून थंयसर लोक एकटलो भुरग्यांक सोदूंक दर्यान सोडलेलीं व्हडी एकूय भुरगें ताका जिवे मेळोंक ना रावण रावण भुरग्याची वयर काडीत मोडी भिरांकूळ वातावरण निर्माण जालें रोडोन रोडोन जमनीर पडटालीं थोडी जायत्या वेळार 6 जाणांक वयर काडलेलीं तातूंत आसलेलीं दोगां भयणाची जोडी पोन्यो बसी पास कोता दुडवानी लायसन्स दितात आरटीओ ऑफिसर न्हय तो भुरग्यान ड्रायव्हराक सांगलें बास मोज्या तांचो भुरग्यान बास चलोवंक जायना हो अपराध जाता बास ती भुरगो चलयतालो फोनाचेर उलयतालो दुडवांनी कसले कायदे ड्रायव्हरा तुवें केला जायते एक फोकां जुलूस कोण जायत म्हूण कित्याक चिंतूना मात तूं भावना दुडू दिवन केस तूं दाखलो मेल्या
मुर्गी माय पाय कोंडी